दीपक तुम्ही कालच्यान त्यांच्या वांगडा आसा तांकां अरेस्ट केले तेन्नाच्यान तुमी एक्सपेक्ट सरकाराक तुमी सांगपाक सोदता? हय आयज हो आनंदाचोय दीस आनी दुख्खाचोय दीस. दुख्ख इतलेंच जाता मिराबाग गांवचो बंधाऱ्याचो विशय आनी जिवारी न्हंय ही जीवनदानी ह्या गोंयची ह्या 3 मतदारसंघाची सांगे कुडचडे सावड्डे आनी ही कितले जुवारी न्हंय कितली इम्पॉर्टंट आसा हे गांवच्या लोकांक खबर आसा. हो विशय सरकारा कडेन पावोवपा खातीर आमचे मिराबागचे भाव आमचे सिनियर आपा यंग उपेंद्र बाब तशेंच सागर बाब उमेश बाब हे असेंब्ली गेले हे 25 दीस जे आंदोलन चलता जो मिराबागचो महिला वर्ग गांवचे सगळे बंधू भगिनी फुडें वता एक दीस सुद्दां सरकार विचारपूस करना. ह्या खातीर असेंब्लीक गेले बाबा थंय आमकां तरी न्याय मेळटलो. सभापती गांवचो आमदार सभापती आमच्या भावाक डिटेन केले. त्यांची विचारपूस करप असेंब्ली हावजाक 5 ते 6 वर बसले पूण सभापती आयलो ना विचारपूस बाबा कितें जालें कशें करया आपूण येता गांवाक मेळपाक ना. त्यांनी काडले पुलिसे कडेन दिले. अरे पोलिसान काडले डेप्युटी कलेक्टराक फोन कर तुमकां आमी सोडटा. 15 वर चौकशी केली FIR ची नोटीस दिली आनी फालच्यान प्रत्येक दिसाक अल्टरनेट दिसाक येवन मेळचें हें पुलीस सांगता. कलम 170 लायलें कलम 155 लायलें आनी आतां आमी येता आसतना उलय सागर म्हणटालो केन्नाय ते अरेस्ट करूंक शकता म्हणून तेजे कानाक सांगलें. पूण हें कितें 15 वरां काल चौकशी करता ते 15 वरां दोळ्यांनी पळयता आप म्हणटा करूं रे कितें करतले आमकां कांय त्रास जायना आमची रक्त सळसळीत आसा. खरेंच सॅल्यूट करता हांव मिराबाग गांवच्या महिला वर्गाक सुद्दां. काल आमी परवरी आसा आनी मिराबागचो महिला वर्ग जाणकार सगळे मडगांव आसा पुलीस स्टेशनाचेर गेले ना रावले. मागीर आपान फोनाचेर उलयतरे मागीर सगळे फाटीं सरले. हांव सभापती सांग सोदतां आयज विधानसभा भंग केली म्हणून तेंचेर जे आरोप करता तूं हे चुकीचें आसा. आतां आमचे बाब संजीव नायकान सांगिल्लें तशें पळयात तेणी टायम दिल्लो आसा आनी गोंयकारांनी टायम दिल्लो आसा सरकाराक बेगीन जागे जाया. हे जे कितें पळय करता काल जे कितें घडलां हे विशय जो आसा हो विधानसभेच्या सभापतीन हँडल करप तांकां पुलिसाच्या स्वाधीन करप न्ही. हो विशय जो आसा मतदारसंघाचो गोंयच्या 40 मतदारसंघाचो. खरेंच आनंद कित्याक जाता आयज आमी हांगसर आयले महिला वर्गांनी मिराबागच्या गांवच्यांनी आमचो वेलकम केलें. काल कुडचडे भागाक 1 वर मार्केट बंद दवरलें. सगळे गोंयचे सोशल एक्टिविस्ट येवन ह्या आंदोलनाक सपोर्ट केलो. खरेंच गोंयकाराक सगळ्यांक सॅल्यूट करता आनी खास करून विजय बाबाकय हांव खरेंच एक बरो व्यक्ती. गोंयच्या विकासाची तळमळ आसा लोकशाही जिते दवरपाची तेजे कडेन तळमळ आसा आनी खरेंच तेणी आमकां जी मदत केली तेणी आमकां रोखडेच तेज्या कानार पडटना तेणी आमकां एडवोकेट विराज तेणी दिलो आनी तो आमचे बरोबर थंय आपा बरोबर थंय पुलीस स्टेशनाचेर रात भर रावलो. खरेंच जे ऑफिशियल जे वर्क करपा आसा तें गोवा फोर्ट पार्टिक्युलर हांवें काल आमी वेवस्थीत शिकिल्ले आसा. तुमच्या लोकांचेर अन्याय जाता तुमी हांगा आमदार आसा सरकाराक कितें शिटकावणी दिता तुमी ह्या एका बंधाऱ्याक?
सरकाराक सगळ्या गोंयच्या जनतेन सरकाराक सांगिल्लें आहा, सगळ्या गोंयच्या जनतेच्या घटकांनी सरकाराक हांव शिटकानी दिवन सरकार सुदारपाचें न्ही, आपण जे सांगलां हांगा येवचें आनी तेंच्या कडेन मिराबाद गांवच्या जनते कडेन डिस्कशन करचें आनी हो बंधारो बेगींतल्या बेगीन स्क्रॅप करचो हें सरकारा कडेन म्हाजी विनंती.